की म्हजे दृश्टीन हांव एक मागणी करता की हो इतिहासीक हो पयले हांगच्यान धडो सुरू जाल्लो म्हणून हें ऐतिहासीक मैदान जावचें आनी हिस्टोरीक गोंयकारांनो तुमचे सोडणके पासून दिल्ली कडेन वा युनो कडेन गरजेचे आसा ते करपा खातीर ते केले तरी जाय ते लोकां खातीर ताचो खूब मोठो फायदो हांगा जावपाचो आसा आनी जेन्ना 18 जुनाक जेन्ना तर विसव घेवपाक म्हण गोंया पळय आयिल्ले तेन्ना ताका कळ्ळें की गोंयांत निरव शांतता आसा उलोवपाक स्वातंत्र्य ना बरोवपाक स्वातंत्र्य ना बोरकार हांणी घेतली आनी ताची पूत हांगा नितीन बोरकार हांगा आयिल्ले आसा आनी त्यो साखळी दाखोवपा खातीर गोंयचें स्वातंत्र्य हें मोठें काम आसा आनी अशी तरेचें काम ह्या त्या वेळाचेर केलें हो इतिहास आमी जाणून स्पीक खोट्या फुलांची आदराचे
अरे मध्ये येऊ नको बाबा. वसंत बाबांवर मागचे रडून बसूशी मागतात. गोय स्वतंत्र झाले 19 डिसेंबर 1961. पण त्या स्वातंत्र्याची बुन्याद, त्या स्वातंत्र्याचे फाउंडेशन जर कोणे घाले असत ते राम मनोहर लोहिया याच मैदानाचेर 18 जुनाक त्या वेळार जो राम मनोहर लोहिया विश्रांती घेवपाक आपल्या मित्रागेर जुलियांव मिनेझीस हांगा वसोळल्या ताच्या घरात रावपाक आयलो. ताका जेन्ना कळ्ळें की गोंयकारांच्या भितर काळजांत स्वातंत्र्याची कीट आसा, पूण तिका पेटोवपाचें काम करप आसा. ती कीट आसा पूण ती ज्या पद्दतीन पेटपाक जाय त्या पद्दतीन पेटना. आनी म्हणून हांगा एक मिटींग जाली, ताणें आपयली 18 जुनाक. आनी त्या दिसा ताणें एक नारो सगळे समेस्त गोंयकारांक दिलो, जय हिंद हो नारो ताणें सगळ्या गोंयकारांक दिलो. आनी त्या नाऱ्याचेर गोंयच्या सगळ्या लोकांच्या काळजांतली कीट पेटली. आनी ताजें रुपांतर 1961 19 डिसेंबराक स्वातंत्र्याक जालें. हांव सगळ्यात पयलीं राम मनोहर लोहियाक नमस्कार करून आदरांजली व्यक्त करता. जे स्वातंत्र्य सैनीक तांच्यो फॅमिली आनी हाल अपेश्ट भोगल्यो, त्याग केलो, सॅक्रिफायस केलो आनी ताणें आपलें बलिदान दिलें, त्या सगळ्यांक तकली बांदून नमन करपाचो आजचो दीस. आमच्या भितर आज ज्येश्ठ स्वातंत्र्य सैनीक वसंतबाब नायके आसा, तांकांय हांव आदरान नमस्कार करता. कारण म्हाका दिसता थोडेच स्वातंत्र्य सैनीक आसात हयात आसात, तातूंत भितरले एक वसंतबाब नायक. आमी पळयलें की जेन्ना स्वातंत्र्य जालें गोंयांत, स्वातंत्र्य सैनिकांची एक इच्छा आशिल्ली. भारत जेन्ना स्वतंत्र जालो तेन्ना भारताच्या स्वातंत्र्या खातीर जे लढले तांची इच्छा आशिल्ली की भारत हो ह्या जगाचो मोठो देश जावचो, बरो देश जावचो, सुपर पावर जावचो अशें ध्येय त्या स्वातंत्र्य सैनिकांक दिसतालें. आनी आज भारताचे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारताक ज्या सर्वोच्च जाग्याचेर व्हरून दवरला, आमकां सगळ्यांक अभिमान जाता की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन आपल्या 12 वर्सांच्या कारकिर्दीत भारताचो जगात आशिल्लो रिस्पेक्ट इतको वाडयला की आज सगळे जाण कितेंय डिसिजन घेवचे पयलीं भारता कडेन पयलीं पळयतात, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कडेन पयलीं पळयतात आनी मागीर डिसिजन घेतात. आनी म्हणूनच आज भारताची इकॉनॉमिक व्यवस्था, आर्थीक व्यवस्था कितली बरी जाली तें आमी पळयतात. भारत जवळ जवळ आनी थोड्या दिसां भितर म्हज्या मतान 3ऱ्या नंबराचेर पावतलो, हाचे बद्दल सुद्दां आमकां दुबाव ना. ह्या सगळ्या गरीब लोकां खातीर जवळ जवळ 80 कोटी लोकांक तुमकां सांगल्यार खरें दिसना, पूण ह्या देशांतलो एकूय मनीस उपाशी रावचो न्ही. बरें सरकाराचें काम आसता की लोकांक उपाशी रावपाक दिवपाक जायना. ह्या देशांतलो एकूय नागरीक उपाशी रावचो न्ही. म्हणून जवळ जवळ 80 कोटी लोकांक ह्या देशाच्या फ्री राशन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिता. ही एक आश्चर्याची गजाल. हे आजपर्यंत केन्नाच त्या देशात झालें. आनी म्हणून बारीक मनशाचे सरकाराक कोणाची गरज आसता? सरकाराक सरकार लागता हे बारीक मनशाक. पयशेकारांक व्हडलीशी सरकाराची गरज नासता. बारीक मनशाक सरकाराचो आधार जाय पडटा, सरकारी अधिकाराचो आधार जाय. आनी प्रधानमंत्र्यान एक उदाहरण घालून दिलें की बारीक मनशाचेर आपलें लक्ष आसतलें. हांव पळयतालो पयर पद्मश्री दिली, पद्मश्रीचो फंक्शन जालें, तुमी पळयलां आसतलें टिवीचेर. एक पद्मश्री दिल्ली पंजाबाचो सरदारजी. तो काम कितें करता? तो स्वच्छ भारत कॅम्पेन चलयता. आपूण स्वता गाडो घेवन कचरो भरता रस्त्यार आनी व्हरून खंय गार्बेज टाकून घालता. अशा मनशाक ह्या इतिहासांत भारताच्या पयले खेपेक पद्मश्री दिवपाचें काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केलें. आनी म्हणूनच प्रधानमंत्री भारता खातीर स्वातंत्र्य सैनिकाचें स्वप्न पूर्ण करपा खातीर काम करता आसतना गोंय राज्यांत
आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान गोंय राज हेही मुखार सरचे प्रधानमंत्र्यांचे स्वप्न आसा आणि तो काम करता विकसित भारत 2047. गोंयचो मुख्यमंत्री ताज्या पावलाचेर पावल दवरून विकसित गोवा 2037 हे धोरण मुखार घेवन वता आणि तातूंत लोकांक जाता तितली कामां सुटसुटीत करपाचो प्रयत्न करता. गरीब लोकांचेर अन्याय जावपाक लागना तरेतरेच्यो स्किमी मुख्यमंत्र्यान हाडिल्ल्यो आमी पळयतात. तरी आसतना सगळ्यात उत्कृष्ट स्कीम हांव म्हणटा 2-3 अश्यो स्किमी हाडल्यो जाचो इम्पॅक्ट ह्या राज्यांतल्या बारीक मनशाचेर जालो. एक स्कीम म्हणजे म्हजें घर. प्रत्येक मनशाक दिसता आपलें घर हाडचें, वरचे पयलीं तरी आपलें घर बांदचें, आपलें स्वताचें घर. आनी हें ताजें स्वप्न पूर्ण करपा खातीर गोंय सरकारान म्हजें घर ही स्कीम लॉन्च केल्ली आसा. हातूंतल्यान गरीबांतलो गरीब मनीस जो घरांत रावता ताका स्वताचें घर जाल्लें आमकां पळोवपाक मेळटलें. ऑलरेडी 1000 लेटरां मुख्यमंत्र्यान दक्षिण गोंयांत आनी उत्तर गोंयांत मेळून दिल्लीं आसा आणि हळू सगळे कडेन ही स्कीम लॉन्च जावन ताचें काम चालू आसा. म्हाका खात्री आसा की आमी म्हणटा एक सदांच जेवपाक जेवण, मनशाक रावपाक निवारो म्हणजे कितें तरी घर हे गरजेचें आसता सामान्य म्हणून. तें स्वप्न पूर्ण करपा खातीर म्हजें घर स्कीम ही मुख्यमंत्र्यान लॉन्च केल्ली आसा गोंयांत. तिचो फायदो सगळ्यांनी घेवचो हांव गोंयकारां कडेन मागता. दुसरे मुख्यमंत्र्यान एक डिसिजन घेतलें म्युनिसिपालिटीचे वर्कर्स कितली वर्सां डेली वेजीचेर आशिल्ले सगळ्या गोंयांत. 15 वर्सां 17 वर्सां ते काम करताले, तांकां पगार जाता तितलो मेळना आशिल्लो. पयले खेपे गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान विधानसभेत ठराव हाडलो, बील हाडलें आणि ह्या सगळ्यांक टेम्पररी स्टेटस दिलो पयले खेपेक आणि जो पगार तांकां थोडो मेळटालो तो पगार एकदम तांचो वाडलो. म्हाका खात्री आसा की हाचो फायदो म्युनिसिपालिटीच्या सगळ्या वर्कर्सांक जालो. अश्यो काही स्किमी आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी लॉन्च केल्यो जाचो फायदो आज सगळे कडेन लोकांक जाल्लो आमी पळोवपाक मेळटा. बरे रस्ते, बरें उदक आनी बरी लायट हे दिवपाचें काम बरे सरकाराचें आसता. तसो प्रयत्न गोंयच्या सरकारान नेटान चालू केल्लो आसा. आमकां केंद्र सरकारा कडल्यान जवळ कांय ना म्हणल्यार 2000 कोटीची कामां पयलींच लॉन्च जावन म्हणजे सँक्शन जावन आयल्यात. ताचें काम थोड्या दिसांनी चालू जातलें. वेर्णेचे रोडाचें काम चालू आसा. अशें वेगळ्या कडेन नेटवर्क इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें करपा खातीर काम चालू आसा. हे सगळें करता आसतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि केंद्र सरकार हांचो पूर्ण तेंको ह्या सरकाराक मेळटा. म्हाका आज याद जाता गुरुनाथ केळेकार स्वातंत्र्य सैनीक म्हजो एक बरो मित्र जो स्वातंत्र्य सैनीक भारत गोंय स्वतंत्र जातकीर सुद्दां ताणें आपलें काम बंद केलें ना. अशे खुबशे स्वातंत्र्य सैनीक आशिल्ले ताणें आपलें काम चालू दवरलें. ताणें मार्ग म्हणून एक संस्था स्थापन केली म्हाका याद जाता. आणि म्हाका सांगपाक अभिमान जाता की हांव मुख्यमंत्री आसतना त्या संस्थेक हांवें ग्रांट दिल्ले. एकमेव संस्था जाणें ग्रांट दिल्ले तातूंतले पयशे उरले ते हाडून सरकाराक परते दिले. हांव खंयच आयकुना की पयशे उरतात आनी ते सरकाराक परते हाडून दिता. 20 लाखाचो ग्रांट दिल्लो 5 लाख ताणें परते हाडून दिले आपल्याक खर्च करपाक जाले. पूण ताणें तें काम केलें. शाळांनी वचून काम केलें, वेगवेगळ्या कॉलेजींनी वचून काम केलें. भुरग्यांक सांगलें आवय राती जर पॅक करून बाल्कनींतल्यान कचरो रस्त्यार उडोवपाचो प्रयत्न करता तो पदर धरा आनी उडा. तिका सांगा शाळेंत शिकयला कचरो भायर उडोवपाक जायना. बापूय जर हेल्मेट घालनासतना स्कुटीचेर बसता आनी चलयेक सांगता यो तुका शाळेंत सोडटा. चलयेक सांगलें बापायक सांग हेल्मेट घाले शिवाय आपूण तुज्या स्कुटरीचेर बसना, तूं हेल्मेट घाल्यारच आपूण बसतली. भारत माता की. आज आमी सगळे 80वो क्रांती दिन मनोवपाक ह्या लोहिया मैदानाचेर जमिल्ले आसात. हांव समेस्त गोंयकारांक क्रांती दिनाची उर्वरित परबी दिता. आमचे बरोबर आज ह्या कार्यक्रमाक हजर आसा नामेलीचे आमदार बाब उल्हास गोयेकार, उत्तरेचे आमदार बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्स, खास आमचे ज्येष्ठ नेते आणि ज्यांनी केंद्रीय मंत्री म्हणून खूप वर्सां काम केलां आणि जे केन्नाच असले फंक्शन राष्ट्राचे राष्ट्रप्रेमीचे जे फंक्शन असतात ते केन्नाच चुकयना. अशें बाब एदवार्द फाले, आमचे ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनीक वसंतराव नायक, बाब अविनाश शिरोडकर ह्या कार्यक्रमाचे होस्ट
कलेक्टर दक्षिण गोंयचे एकनाथ केतस, आमचो सुपरिटेंडंट ऑफ पुलीस सांगोळेचो तिकम सिंग वर्मा, आमचे माचयेर बशिल्ले सगळे माने सरकारी अधिकारी, हांगा हजर आशिल्ले आमचे माजी नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार, चीफ ऑफिसर, बाकीचे स्वातंत्र्य सैनिक वा लोकसैनिकांक पुरस्काराचो कलो, बाकीचे सगळे स्वातंत्र्य सैनिक तांच्यो फॅमिली, सरकारी अधिकारी, विद्यार्थी, शिक्षक आणि माझ्या मोगाळ भावनांनी पडली. हाचो एक उल्हास करता आज, कारण स्वातंत्र्य जातकीर तो ओळखी बसतना आपल्याच्यान जाता तो पर्यंत ताणें तें काम केलें. म्हणून परत एकदा सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांचो उल्हास करता, ज्यांनी सॅक्रिफायस केलो, आपल्या फॅमिलीचो सॅक्रिफायस केलो. आज अविनाशान सांगला त्या भशेन आज मुख्यमंत्री आझाद मैदानाचे स्वातंत्र्य सैनिकाच्या काही भुरग्यांक आज अपॉइंटमेंट लेटर, जे थोडेच कितें उरल्या तांकांय आज थोड्या वेळान अपॉइंटमेंट लेटर दिल्ली वतली. आणि थंय म्हाका दिसता एज हो फॅक्टर ना, 40 वर्सां 50 वर्सां फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यां खातीर एक्सेप्शन. आणि अशा पद्दतीन सरकाराचें काम चालू आसा. म्हाका खात्री आसा की जे सरकार बरें काम करता ताका लोकूय बरें म्हणटात. हांव परत एकदा सगळे स्वातंत्र्य सैनिकाचे जे आज हयात आसा तांच्यो फॅमिली हांचे अभिनंदन करता. तांकां ह्या क्रांती दिनाची उर्वरीत परबी दिता. जे आमकां सोडून गेल्या हयात ना, तांचें कॉन्ट्रिब्युशन इमेन्स आसा. त्या सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक परत एकदा तकली बागून नमस्कार करता आणि म्हजी दोन तुमकां सोपयता. जय हिंद, जय गोवा, भारत माता की बेश्टी जावना आणि बेश्टी आमकां स्वतंत्र मेळना, गोंय बेश्टी मुक्त जावना. त्या वेळा डॉक्टर राममनोहर लोहिया पिसो घेवपाक डॉक्टर मिरीजीस प्रायगांजा हांगेर आयले, जुलियन मिरीजीस प्रायगांजा. थंय काही लोक तांकां मेळ्ळे. घरा गोंयांत जे पुर्तुगीज अत्याचार करताले, एकूण अत्याचार करताले, हांगा घरांतल्यान भायर सुद्दां मेळनाशिल्ले, कांयच नोकरी नाशिल्लो, त्या वेळेस जॉब नाशिल्ले, शिक्षण नाशिल्लें, कांय नाशिल्लें. सगळे अत्याचार सहन करून लोक घरांत रावताले. आज भुरगे तुमी खूब लक्की आसा, हे सगळें तुमकां सहन मेळिल्लें आसा. त्या वेळार ताणें हाल अपुश्ट भोगिल्ली आणि त्या वेळार डॉक्टर राम मनोहर लोहियान ठरयलें बाबा आमी ह्या लोकांक, गोंयच्या लोकांक तयार करूं जाय, हेंच्या मनाक कीक करूं जाय, गोंय स्वतंत्र जावंक जाय हो हावेस धरून, उदेश धरून ताणें सगळे लोकांक उलो मारले. त्या वेळार पत्रकार नाशिल्ले, प्रेस नाशिल्ले, सोशल मिडिया कांय नाशिल्ली. हे सगळें घडटना ताणें सगळे उलो मारले. काणकोण ते पेडण्यां वतात ही इल्लीशी दोंगरी आशिल्ली, इल्लोसो दोंगर आशिल्लो, हांगा हजारांनी लोक जमले. बरोच पावस पडटालो, पावसान लोक जमले, कोणाक भिले ना. आणि आमचे मदीं आसा डॉक्टर आमचे बोरकार, आमचे सुपुत्र ग्रेट फ्रिडम फायटराचे लक्ष्मीदास बोरकर, तांणी घोड्या गाडयेन घालून तांकां लिपोवन हांगा हाडिल्ले. जशे लोक जमले इतलेच पुलिसांक जमलेले आणि पुलीस सांगताले हो लोहिया म्हणटा कोण पावल ताका आमी धरून व्हरतले म्हणून. आमचे जे फ्रिडम फायटर म्हणटाले तो लोह पुरुष, शिवाजी सारके पुरुष, महान मोठी पण कीर्ती मोठी, त्या महान नेत्यान हांगा येवन गोंयकारां मदीं कीक पडिल्ली आणि हांगा स्लोगन दिलो जय हिंद. हेजे नंतर कितले रणांगण घडले. 1946 तुम्ही जाणा आसतले 1955 आमचे पहिले जे हुतात्मा जाले ते बाळा म्हापडला आसा. ह्या लोकांनी हाल अपेक्षा सोडली, हांगा गुडी घालून ठार मारले, कितले हुतात्मा जाले. आणि आमचो अल्फ्रेड अल्फॉन्स मुंटेने तेरेपोल फोर्ट 1955 एक दीस 15 लोकांनी कॅप्चर केलो. मागीर तांकां धरून मार फुडें गेली, जेली फुडें सगळे गेले. पूण त्या वेळार तितली कापोसता त्या लोकांक आशिल्ली. आणि जस्ट बाय कितें आशिल्लें उतल्या 19, 20, 10, 15, 16 भुरगे आशिल्ले. त्या भुरग्यांनी हे रणांगण फुडें हजारांनी आमचे स्वातंत्र्य त्या वेळार तयार केले. गोंयचे भायले कर्नाटका, महाराष्ट्राचे, पंजाबाचे स्वातंत्र्य आयले. त्या लोकांक सगळे सपोर्ट करून आमी हे सगळे अत्याचार हाल पडटा सोडून सुद्धा आज गोंय स्वतंत्र आसा. आज आमी स्वास घेता, हो स्वतंत्र स्वास आसा. हे सगळे घडटना भुरग्यांक आमी मुद्दम हे दाखयतात. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, आमचो जुलियन मिरीजीस प्रायगांजा, तसोच आमचो फ्रांसीस लुईस गोम, डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोम, ही बी पुन्हा आमची स्वातंत्र्य सैनिक बाब गुरुनाथ केळकर म्हणा, चंद्रकांत केकरे म्हणा, वसंत मोळे म्हणा, तसेच नागेशबाब कर्मली म्हणा, मडगांव दानादरे फ्रिडम फायटर जावन गेले, मधुबाब मोडेकर म्हणा, हे वेगवेगळ्या लोकांनी वेगवेगळें काम केलां. आणि ह्या लोकांमध्ये हांव काम करून फुडें चलयता. हांवें पळयलां एक लोकांची तळमळ कशी आशिल्ली. ते म्हणटात आमचें गोंय आसा तशें आमकां करूं जाय. हे गोंय आमचें आसा, गोंयकारांचें गोंय आसा. आणि गोंयांत सुख शांती आसा जाय, रामराज आसा. ज्या तरेन सरकार काही गोष्टी काम करता, ते नेटान करता, वेगवेगळ्यो स्कीम करता. हांव पयलीं सावटेन आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत एकदा देव बरें करूं म्हणटा. काही गोष्टी ताणें केल्या. आमचे पेंडींग इश्यू आशिल्ले भुरग्यांचे, ते जॉबाचे, ताणें ऑलमोस्ट सगळे सोंपयल्या. हालीं थोडे उरल्या. काल सुद्दां ताणें आयज सुद्दां 22 लोकांक तो जॉबाचो ऑफर दिलो. त्या वयाक ताणें दिल्ले आसा. पूण भुरग्यांचे म्हणणें आशिल्लें आमकां आतां जॉब दिला 50 साल नंतर आसा.
कोणाक 8 वर्सां मेळ्ळी कोणाक 7 वर्सां मेळ्ळी तातूंत कितें तरी आमकां एक्सटेंशन दवरी कित्याक ह्या लोकांक पेन्शन मेळचें ना हालागेली परिस्थिती जाता वही एक तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव तांचे मार्फत उलयतां हाजेर ताणें विचार करचो ह्या भुरग्यांक थोडो काळ मेळचो अशें ताचें म्हणणें आसा आनी जे भुरगे उरल्या तांचे कांय गोश्टी क्लियर करपाचे क्लियर करचे आनी आमचे स्वातंत्र्य सैनीक संघटना आनी भुरग्यांचे म्हणणें आशिल्लें करिकल फोर्ट आगवाद फोर्ट जी आमची स्वतंत्राची जी ठिकाणां आसा थंय फी आकारली जाता तो ही फी फुड्या फुडें भुरग्यांची आकारची न्ही अशें ताणें म्हणणें आसा सरकारान तेजी दखल घेवची आमची मुख्यमंत्री हांणी दखल घेवची आनी हे सगळे घडटना आमी पळयतात गोंय वेवस्थीत चलता कांय गोश्टी घडटा पण आमकां वचना ड्रग्साची खबरी मेळना जे म्हज्या आवडीनी फुडें फुडें आवडे आसा ते ड्रग्स टोटली बंद जावचे कित्याक यंग पिढी खराब जाता आनी हे यंग पिढी मोबायलार खूब खराब जाता आमी पळयता सायकेट्रीक हॉस्पिटल आहा पणजे थंय अपॉयंटमेंट मेळना म्हयनो लागता तेजी मातशी सुदारणां करची कारण मोबायल आसा दिसभर मोबायलान भुरगे पळोवप आसता भुरग्यांक मागीर दखल घेवची मोबायला उपयोग तितलो करतो चड करचे न्ही कोवीड जाल्या नंतर मोबायल भुरग्यां हातांत येयलो आसा आनी वायट गजाल आसा भुरग्यांक फिजिकल फिल्डा मध्ये शिक्षण घेवंक जाय पूण येणारी पिढी आहा तेचे नागरीक आसा तुम्ही फुडें सगळो देश सांबाळपाची खटपट करता शिक्षण गरजेचें शिक्षण घ्या हेल्थ बरें दवरात हेल्थ दवरता कांय गोश्टी पळयता आमची मडगांवची हॉस्पिटल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तेजी मातशी सुदारणां करात कित्याक हांगा एक्सिडंट जावन पावता केसीस सगळ्यो बांबोळी पावत हांगा जाता तेजी मातशी सरकारान दखल घेवची हे मातशी सुदारण घेवची आनी ज्या तरेन सरकार जे गोश्टी करता ताका मनाक देव बरें म्हणटा सदां फुडां पावटा स्वातंत्र्य त्यांची मदनां काळजां आसा हांव खास करून प्रमोद सावंताक आमी आमचे मंत्री बाब दिगंबर कामती तशेंच विजय सरदेसाय हे ब्युटिफिकेशन करपाक त्या वेळार त्या लोकांनी खूब मेहनत करून ब्युटिफाय केल्लें आसा थोडें काम उरलां तें थोडें काम ते करतले हे सगळें घडटना हांव सराक देव बरें करूं म्हणटा आनी ज्या तरेन सर फुडाकार घेवन तो म्हणटा बाबा फुडें पडटा आसा तेजे ग्रूप आसा ते पळयतले हे सदांच ताणें आमचे आशिर्वाद दिलो आसा हे घडचें आनी हे सगळें घडटना परते हांव तुमकां सांजचे आपणूय करता सगळे पेरंट्स टिचरांनी भुरग्यांनी बरे उमेदीन तुमी आतां तशेंच येवचे अठरा जून मोठे नेत्यान आमी सेलिब्रेट करया सदां काळ डॉक्टर राम मनोहर लोहिया डॉक्टर विलियम मेनेंजी भागांता आनी आमचे स्वातंत्र्य काळजान दवरया त्यांची परंपरा तेणे सोशियल अत्याचार तेणे केलो त्या तेणे सगळी तागले आसा त्या तागाक आमी याद करया आनी आमी बरे नागरीक गांवांत खटपट करया इतलें सांगून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.